दिवचलच्या बस स्टँडा म्हऱ्यांतली गर्दी दिसपट्टी वाढत आसा। कितलीशीच वर्सां जाली या बस स्टँडाचे काम चालू आसा। सकाळ फुडें लोक कामाक वचपाक बस स्टँडाच्या आवारांत उबे आसतात। या बेशिस्त गर्देक लागून येरादारींत आडमेळी निर्माण जाता। दिवचल पालिकेन आनी येरादारी पुलिशेन हो बेगोबेग प्रस्न तडीक लावचो पडटलो अशें थळाव्यांचे गाराणे। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। तर सध्या ट्रॅफिक जे आसा ते बऱ्यापैकी खुबशा वाठारांनी ट्रॅफिक हो मेजर प्रॉब्लेम जाल्लो आसा। तातूंत दिवचलय जे बस स्टँडा कडेन तशें दुसऱ्या जाग्यांचेर जे वर्कर्स रावतात, जे सकाळी फुडें अरावंड 6 ते 9 पर्यंत थंय आसतात आनी ना म्हटल्यार एक 200-300 वर्कर्स थंय रावल्ले आसतात आनी त्या खातीर जो ट्रॅफिकाक खुबसो प्रॉब्लेम दिवचले जाल्लो आसा। खुबशा फावटी जे पायलट आसा तशें रिक्षावाले तांच्यांनी ताची कंप्लेन केल्ली, पूण अजून पर्यंत फावो तशी कारवाय तांचेर जावंक ना। आनी ते म्हणल्यार तांचो प्रॉब्लेम म्हणल्यार ते कशें धांवतात जेन्ना तांकां कोणी कस्टमर येता व्हरपाक तेन्ना ते खंयच्या खंय धांवतात। त्या खातीर एक्सिडंट खुबशा वेळार जाल्लेले आहा बारीक। आतां तांकां काडपाची अशी मागणी तांच्यांनी केल्ली आहा, पूण अजून पर्यंत कांय जावंक ना। जेन्ना ते पुलीस येता तेन्ना ते पळोवन वतात आनी परत येता तशें हांसून जशें थंय येवन रावतात। त्या खातीर हे जी प्रॉब्लेम आसा तो बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करपाचो मागणी लोकांची जायत आसा। दिवचले कदंबा बस स्टँड जो आसा थंय सकाळी फुडें कामगारांची व्हडली गर्दी आसता। इतले कामगार की मोठ्या संख्येन हे कामगार थंय सकाळी फुडें जमा जातात आनी इतले कामगारांचे म्हणजे खंयच्या खंय हेवटेन तेवटेन धांवतात। ते गाडी येयली की ना हेवटेन तेवटेन धांवतात। दुसरे ताका कोण जर कामाक व्हरपाक जाय येयले जाल्यार सगळे वांगडाच तेजे बरोबर तेजे वांगडा धांवतात आनी ताका लागून एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा। ह्या कामगारांच्या बाबतींत हांगासरले थंयचे स्थानीक जे पायलट आसात त्या पायलटांनी एक कंप्लेन दिल्ली तेंचेर की हे लोक जे आसा पळय हे लोक घाण करतात म्हणून। घाण ते तंबाखू मागीर गुटखा असले जे खातात म्हणून खान थंयसरूच थुकतात, हळशीक करतात, बीट करतात थंय। तर ह्या गोष्टींचेर हांगासर शासन जे आसा शासनान ह्या गोष्टीचेर लक्ष दिवपाक जाय। सगळे पुलीस यंत्रणा जे आहा पुलीस यंत्रणान हांगासर खासा लक्ष दिवपाक जाय। सकाळी फुडें जे कामगारांचो जमाव जो जमता पळय तेंचेर खंय तरी नियंत्रण आसपाक जाय, खंय तरी तेंचेर वचपाक आसपाक जाय। नाजाल्यार कितें जातलें एका वेळाचेर अशें जातलें की एखाद्या वेळाचेर मोठे वाहन जर येयलें भरगांव जर वाहन येयलें जाल्यार मोठो एक्सिडंट जावन कामगारांचो जीव हांगासर घेतलो वयतलो। त्या पेक्षा जर सरकारान जर वेवस्थीत हांगासर जर नियोजन केलें आनी ह्या कामगारांक जर एक मार्गदर्शन दिलें जाल्यार ते एकी कडेन खंयसर रावतात पळय न्हू थंय तांकां एक मार्गदर्शन करपाक जाय। बाबा रे पळया की तुमी कामाक वयतात बरोबर आसात, कामाक चलात तुमी, पण तुमचे वागणे जे आसा वागणे सारके करात। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी अरुण नाईक।